देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. मनशाक रचल्या उपरांत देवान 7व्या दिसा विशव घेतलो आणि त्या विशेवांत आमी सर्वांनी भागी जायचे. तो विशेव आमी घेवचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. तर विशेव खंय आसा? विशेव म्हळ्यार कितें? बाप न्हिदलो म्हणून गे? न्ही. बाप समाधानाचें भंडार जावन आसा. विशेव जावन आसा. ताचे थंय एक जाल्ल्या हर एकल्यांक सासणीक सूख मेळटा. देखूनच जेजू म्हणटा, "तुम्ही कश्टांत आयल्यान, वजन वा वैतायल्यान म्हज्या सरशीं येया. हांव तुमकां विशेव दितां." वय, तशेंच आर मारलेल्या एका पिडेगाराक 100 जण उखलून हाडटात आणि पाक्या वयल्यान लोकांच्या केटी निमती वयर तावन देंवयतात. आणि जेजू ताका देखता. तांचो भावार्थ पळोवन तो म्हणटा, "तुजीं पातकां तुका बोगसालीं." आणि तवळ थंय आसलो लोक म्हणटा, "कसलो अधिकार? पातकां बोगसूंक हाका कोणे अधिकार दिला?" पूण जेजू म्हणटा, "कितें सोंपें? तूं उठ, तुजी हांतुळणां घे आनी चल म्हणचें सोंपें गे म्हणिसार तांणी थंयसर अधिकाराक म्हणटा, फर्मायता आनी तशेंच तो करता. उठता आनी हांतुळणां घेता आनी तो चलता. पळय भाव भयणीनो, आमचीं पातकां जेजू क्रिस्ता थंय बोगसाल्यांत खरें. आमी त्या विशेवाच्या त्या जाग्याक वचूंक तयार जाल्यां खरें. पूण त्या सेसनीक जिवितांत वचाचें जाल्यार हांवें उठाचें, म्हजें हांतुळणां घेवचें आनी चलाचें. आज हांतुळणां न्ही, बगर हांवें उठाचें, म्हजो कुरीस हांवें घेवचें आनी ताच्या फाटल्यान हांवें वचाचें. कुरीस नासतना हें जिवीत साध्य ना. कित्याक इजिप्त घरांत हांव सोडयलेल्या त्या थांबड्या दर्यांतल्यान उतरायल्ल्या इस्रायल लोकांक मरुभुमी मेळ्ळी आनी त्या मरुभुमींत सुवार्ता तांकां परगट जाल्यार तांणी तांच्या अविश्वासा वरवीं, अज्ञाना वरवीं, अविश्वासपणा वरवीं तें सगळें तांणी होगडायलें. कानान देशाक विशेवाच्या जाग्याक तांकां वचूंक साध्य जावना. आज भाव भयणीनो, खंयच्याय कानान देशाक वचूंक न्ही, बगर आमकां विशेव तो सस्नीक सूख जावन आसा. आज सस्नीक सूख हांवें जोडीचें जाल्यार पातकांचें बोगसाणें जालां खरें. त्या कुर्सा थंय हांवें तो भावार्थ दवरलो. जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरलो. म्हजे थंय तें पातकांचें बोगसाणें स्विकार जालां खरें. पूण आज हांव थंय इंतासां गे. म्हाका चलूंक जाता गे. त्या भावार्थांत भावार्थाची जिणी हांव जियोन आसां गे. जर तर जियेचें जाल्यार घे तुजो कुरीस. तुकाच परित्याग करना. ये म्हज्या फाटल्यान. जेजू आपोवन आसा आनी जेजू जावन आसा त्या कुर्साची वाट आमकां समकोंक बोळ. कित्याक जेजू क्रिस्त कुर्साच्या वाटेन गेलो. खंयच्या दिश्टीन पुनर्जीवनपण आसा म्हणल्यार त्या निरीक्षेन गेलो. आज आमची जिणी क्रिस्तांव जिणी कुर्साची वाट जावन आसा. पूण आमकां एक निरीक्षा आसा. आमकां सस्नीक जिवीत आसा. आमी पुनर्जीवन जातांव आनी बापाच्या उजव्या कुशीक बसतांव आनी ताच्या बरीच जातांव. आनी हें आमचें थंय जारी जावं दी. आमी विशेवाक वचूंक जाय जाल्ले प्रयत्न पवित्रत्म्या मुखांतर करया. आमेन.